प्रिदीच्या भावणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 22वो विस्वोर वोड 1-14 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 22:1-14. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. जेजू नव्यान तांचे लागी वपारींनी उलोवंक लागलो. स्वर्गीचे राज अशे, आपल्या पुता खातीर लग्न जेवण दिल्ल्या एका राजा पोरी. स्वर्गीचे राज लग्नाक आमंत्रण धाडलेल्यांक आपूण हाडूंक ताणे आपल्या चाकरांक धाडले, पूण येवंक तांकां नाका जाय. म्हजे जेवण तयार आसा, म्हजे पाडे आनी चोरबोयिल्लीं जनवरां हांवें मारली आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येया. अशें सांगून आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले, पूण ताणी कान दिवंक ना आनी एकलो आपल्या भाटांत आनी दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक दवरले, तांकां मस्तीन वागयले आनी तांचो जीव काडलो. हे आयकून राजाचो राग पेटलो आनी आपली लश्करां धाडून त्या खुण्याचो ताणें भस्म केलो आनी तांचे नगर लासून उडयले. उपरांत लग्न जेवण तर तयार आसा, पूण आपयल्ल्यांक ते फावो ना जाले. हे खातीर तुमी मुखेल रस्त्या नाक्यार वसात आनी तुमकां मेळटी तितल्याकूय लग्नाक आपोवन हाडा, अशें ताणें आपल्या चाकरांक सांगले. आनी मुखेल रस्त्यांचेर वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्याकूय बऱ्यांक तशें वायटाक चाकरांनी जमयली आनी लग्न वस्त्र सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलेल्यांक पडोवचे खातीर राजा भितर येत जाल्यार लग्नाची न्हेसण घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारले, इश्टा, लग्नाचे वस्त नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलो? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगले, ताचे हात पांय बांदून ताका काडुकांत भायर उडोवया. तुवें सगळीं रुदोन करून आनी दांत करकोरावन आसतली, कित्याक आपयली जायती पूण विचून काडलेली थोडी. प्रिदीच्या बाबणीनो, आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू लग्ना परबेची वपार घालता. आनी भाव भयणीनो, आमी सत्रायेन आयची वपार आयचें शिवर्तमान आयकलां जाल्यार जेजू आमकां आपल्या सोर्गीच्या बापाची खबर सांगता. तो म्हणटा की सोर्गीचो बाप जावन आसा जो राजा आपल्या पुताक एक व्हडलें जेवण तयार केल्लें आनी ताणें आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येयलो त्या वेळार फारिसियो धर्मशास्त्री जे थंयसर याज्ञिक आसले ते सजमताले की ते आपल्या पवित्रपणा वरवीं, आपल्या कामा वरवीं, आपल्या मागण्या वरवीं, आपणाच्या भावार्था वरवीं ते आतां एकदम देवा मानतात असले जाता जाल्ले म्हणून. आनी कितें करतात ते जेजूक नाकारतात, ते जेजूक पयस दवरतात, जेजूचें उतरां आयकनात, आपणाचेच करतात, आपणाचो धर्म करतात. आनी भाव भयणीनो, शेगीं कितें जाता, ह्या लोक ह्या संवसारांतलो वेता पूण जेजूचे बाबार दवरी नासतना तांकां गरज आसली जेजूची, पूण ते जेजूक आयकनात, जेजूचेर आड येतात, जेजूक जिवेशी मारतात. आनी भाव भयणीनो, जेजूक पोंदूत जेवन जाल्या उपरांत पासून ते आतां जेजूक सत मानूंक तयार नात. हे शिपायांक ते दुडू दितात म्हणटात तो पोंदूत जेवंक जावंक ना. आनी भाव भयणीनो, हो लोक सगलो एमकोणान वेता, म्हणजे तांचो द्वेष जाता. तीं आतां सासणाचें सूख भोगूंक पावनात कित्याक ताणें जेजूक नाकारला. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन आमी आमकांच एक प्रस्न विचारुया. आमी इगोर्जेक वेता, आमी मिसाक वेता, आमी मागणें करता, पूण आमी फुकट ज्या भाशेन आमी सकाळीं नश्ट करता, दनपारचें जेवण खाता, रातचें जेवण खाता, ताचे भाशेन आमी आमचो धर्म करता काय? खरेपणी आमी देवाचें उतर आमच्या काळजांत निघून दवरून देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितांत पाळटा काय? ह्या प्रश्नाचो जबाब आमी दिवपाक एकदम गरजेचें. कित्याक भाव भयणीनो, आमी फकत इगोर्जेक वेता जाल्यार ज्या भाशेन आयचे वपारीन एक जेन्ना सगळ्या लोकांक आपयल्ली आनी ती येवंक ना, तो राजा कितें करता, तो आपल्या लोकांक सांगता, आपल्या शिपायांक सांगता, वस म्हणटा रस्त्याचे सगळ्यांक घेवन येयात. आनी सगळो लोक थंयसर जेवणाक तयार जाता, पूण एकलो दादलो, एकलो मनीस
थंयसर लग्नाच्या कपड्यान नाचता आनी बाबडीन ताका तो राजा काडून उडयता, ताका भायर उडयता. आनी हो मनीस कोण जावन आसा? हो मनीस जावन आसा जो जेजूच्या रक्ता वरवीं नितोळ जावंक ना. येता थंयसर इगर्जेक येता, सगलो धर्म कोत्ता, मागणें कोत्ता, सगलें कोत्ता, पूण खरेपणी एक नई रोचना जावंक ना. आजून पासून जेजूक आपलो समी देवान सरवणदार मानूंक ना, फकत धर्म कोत्तात, पवित्रत्व मेळोंक ना. आनी बाबडीनो आयज इग्रज मातेन चड लोक म्हणल्यार धर्म कोत्ता तसलो आहा, संबंद देवाशी ना, सगलें कोत्ता, मागणें कोत्ता, मिसाक वेता, तेर्स कोत्ता, नवेना कोत्ता, फुगोट्यो मारता, सगलें कोत्ता, पूण आजून पासून तांचो तांचो संबंद जेजूशी ना, फकत धर्म कोत्तात, सगलो बायलो दबाजो कोत्तात. आनी हो लोक आयज फटवला, हो लोक ह्या लोकांचे तारण जावचे ना. हो लोक जो इगर्जेक वेता आनी सगलें कोत्ता, तो केन्नाच तांचें तारण जावचें ना, ती सुर्गीचें सूख भोगूंक पावचें ना. कित्याक बाबडीनो तांचो समून जेजूशी ना, तो फकत बायलो दबाजो कोत्तात, बायलो सगले फेस्तां कोत्तात, पूण खरेपणी तांचो समून जेजूशी ताच्या उतरा वर्शी उतर आयकून आजून तांचो समून ना. आनी बाबडीनो आयज आमी जें उतर आयकता, आमी आयज देवाचें भोगसणें मागुया. आमी आमी फकत धर्मान बुडल्या जाल्यार आयज तान आमी धर्माचें सोडून आमी खरेपणी देवाच्या उतरान रिगून रावून, देवाच्या उतराची सजमणी घेवन, देवाच्या उतराचेर नियाळ करून, आमच्या मनाची नणसणी करून खरेपणी तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान पाडूंक, आनी खरेपणी एक क्रिस्ती जिवीत जियोंक, खरेपणी ह्या जेवणान आमी भाग घेवंक, जें जेजू आपलें मांस दिता, आपलें रगत दिता, आपलें उतर दिता, तें आमी तातूंत भाग घेवंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरवणदारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.